हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गोवन फॅमिली फायल्स. सो भायर सरलें सकाळ फुडें म्हटल्यार जाली 11 जाली दिसता. वत पळया कडकडीत कसलें आनी वाज येयला आयज म्हाका खबर ना. आयज म्हाजो मूड ह्या दिसांनी आयज न्हू ह्या दिसांनी मूड म्हाजो बरो ना. सो कित्याक म्हणून म्हाका कांय खबर ना. बेश्टें इरिटेट जाता विदावट एनी रिजन. कोणाचेरूय बीन कोणें कांय म्हणना कांय ना, बट खबर ना कितें जालें तें. सो आतां मेंटल पीस जाय म्हाका. ताका लागून आमी देवळान वयता खंय तरी. दाखयता तुमकां खंयच्या देवळान वयता तें. भायर सरलें अयांशूय बीन भायर सरलो. अयांश स्कुलान वचना. सो घरा कडेन बीन वाज हाडटा. ताका लागून म्हटलें या. सो हांव अयांश आनी नेबर वयता तिगाय. दाखयता खंय वयता ती. याद आसा न्हू फील्ड ट्रीप. वाव. सो गायज आमी येयले सावयवेरें अनंत श्री अनंत टेम्पल. फोटोग्राफी गेट आपटेल तुका सोडून. अश कितली नुस्तें पळय. पळया हेंका आतां उदक पांयार घालपाचें. देवळाचो हांव येयला हांगा कितें करपाक मेंटल पीस. पण ही दोग जाणां हाडल्या पळय ती म्हाका मेंटल करून उडयतली. खरें सांगता दोगांय आसा तो मेंटल करून उडयतली म्हाका. उदक तें कितलो बारीकाचो पळय भितर वयता तो तितून आशिल्लो. तुमी आवडटी न्हू दोगांय. हो दिसता तो हांगा आशिल्लो तोच तो न्हू हांगा पेंवतालो तो. रावरी सगळ्या नर्सी पळयाच पळया. गरुड तो Swimming in the temple Tali is strictly prohibited. सो गायज 12 जायत येयली आनी आमी हांगा आतां पासय मारता. एक रावंड मारता आनी वयता. मागीर बरें आसा वातावरण सामकें पॉझिटीव. आनी कासव पळय 3 कितले कासव आसा देवळाच्या तळयेन सायडीचे. सगळ्या सायडीन चारी भोंवतणी उदक आसा देवळाच्या.
म्हाका हरयाळेची रूम सो गायज हो पळया एक एंट्रन्स हांगा आनी हांगा पळया चल रे नुस्तें धर चल चल नुस्तें धरता मरे कशी हरयाळी रोवपाची कितली ती लायनीन रावल्या भितर येवपा रावल्या ती हांगा धावलो फास्ट कितले फास्ट गेलो पळय गेलो हो पळय तो बुराक सोदता वचपाक गायज पळया हांगा केदें व्हडलें नुस्तें आसा तें हे सायडी भायर सरतलें पळय आं भितर उरलें सो गायज ऑलमोस्ट 12:30 जालीं आतां वयता आमी दुसऱ्या स्पॉटार दुसरो स्पॉट आमचो आसा विजयदुर्गा हांव फर्स्ट टायम ना गेल्लें पूण म्हाका याद जायना ती केन्ना गेलें तें बरें लग्न पयलीं केन्ना तरी सो आतां वयता आमी थंय 12:30 वत पळया कितें कडकडीत आनी अयेंश हांगा फक्त नुस्तीं पळयता नुस्तीं आनी कासव सो हांगा न्हू विडियोग्राफी फोटोग्राफी काडपाक मातशें राव रे रेस्ट्रिक्शन्स आसा हांवें विचारलें थंय ते म्हणटा पावती काडची पडटा खंय 500 रुपीज जर फोटोग्राफी बीन काडपाची करपाची आसल्यार तुमकां सो गायज पळय आतां कितलें काम सामकें वातावरण थंड तळी सुद्दां थंड शांत पडली सामकी हे पळय हांगा बरयलां विडियोग्राफी फोटोग्राफी प्रायर परमिशन ऑफ देवस्थान कमिटी इज रिक्वायर्ड टुरिस्ट आमचो येते खूब पारव्याचे पाक घेवन कितें करतले कितें करपा तें उकता न्हू बिचार कोण वयता आतां उकता न्हू सो गायज पावली आमी विजयदुर्गा टेंपल आनी कडकडीत वच सामकें आतां आमी हांगा येयल्या जेवणाक मेन म्हटल्यार विडियो काडपा येवना जेवपा येयल्या चल रे श्री विजयदुर्गा सभागृह गेली आवाज नाही करता ती काडटा म्हटलें आनी आमी काय कमा काड ती टुरिस्ट गो भायली कोण गोवा सो काय फर्स्ट टायम येयला हांगा येयल्लें पूण भायल्यानच्यानूच गेल्लीं आमी सगळें पळोवनाशिल्लें हांगा सो वताच्या कडकड्यार आनी एक लग्नूय बीन आसा लग्नाक जेवन गेल्ली बरी दिसता आमी लग्नाच्या हॉलानूच जेवन गेल्ली बरी दिसता सामकें देवळाच्या भितरूच आसा लग्न बारीकशें आसतलें चड लोक ना डेकोरेशन बीन सामकें बारीकशें आनी हांगा नौका विहार जाता थंय येयला आतां पळोवपाक एका फक्त उदक वा बदकां काय कितें तरी आसा उदकान वाव हय हय ए वाव येयले आमी रॉंग टायमार एक्चुअली पूण कितें करूं म्हाजी तकली सारकी नाशिल्ली आयज जाग्यार सो उठली आनी येयली अयांशू बाबा अयांशाक दोळे येयल्या तसोच घेवन येयले ताका म्हाजें मायंड मातशें फ्रेश जावनी म्हटलें सगळें नेगेटीव एनर्जी सगळी भायर उडयली आतां देवळान आनी आतां भितर म्हटल्यार देवळान तशी उडोवना म्हणल्यार देवळान येवन पांय पडले आनी सगळी नेगेटीव एनर्जी सगळी हें केली आनी आतां बरें पॉजिटीव एनर्जीन वयतलें घरान भितर हें पळया गायज हांगा नौका विहार जाता आनी बदकांची जोडी पळया काय बरी ही पळया बदकां कितलीं बदकां आसा ते सायडीन बरी हेणे ग्रुपानूच आसा सो प्लेस बरी आसा ही सांजची बीन येवपा जाय हांगा पळया काय बरें थंड वातावरण सो काय इतलें बरें थंड सामकें वातावरण हांगा न्हू बेस्ट प्लेस सामकी सो हांगा पळया स्वस्तीक सरस्वती काडला आनी ही पळया नौका ही मागीर सजयता खंय आनी हांगा उदकान घालता आनी मागीर ती देवाची सो हांगा नौका विहार आसता सो गायज आतां सामकें एक्झॉस्ट जाल्ली आसा आनी जाल्यार व्हिडिओ आतां डायरेक्ट आमी वयता जेवणाक सांगता तुमकां कितें कितें आसा तें जेवणाक म्हटल्यार लायट सिंपल जेवण आसता खंय व्हडलेशें कांय ना दाळ शीत आनी पळोवया कितें आसता तें भाजी आनी लोणचें खंय तूं घे वाडून घे सो गायज पळया अयंश कसो बसलो तो हांगा
कुलरांतली थंड उदक गरम हें जाल्लें गेलो सो हांगा कुलर सुद्दां आसा आनी पळया बेसीन सुद्दां आसा काय बरी आतां रे बुयात दोळ्यांक उदक लाव तुवेंच लायलें सो म्हाका जाय तशें आसा जेवण म्हाजें फेवरेट दाळ शीत आनी लोणचें बीन कितें कितें पयलें आसतलें तुमी आतां जेवता फटाफट सो काय जेवली आमी आनी जेवण बरें आशिल्लें बेस्ट आशिल्लें जर कोणागेर रांदूं बीन ना न्हू आनी घरा कडेन रांदपा बीन बेजार जाल्यार हांगा या विजयदुर्ग जेवण बेस्ट आशिल्लें आं आमगेर रांदलेलें रांदून अशें न्हू पूण आमी येयली खंयच्या हे सायडीन न्हू बेश्टी आमी आतां अनंता देवळान येयली न्हू तशी म्हणल्यार विजयदुर्गा या आनी आमची शेजारी जी आसा ती केन्नाय हांगा देवा पांय पडपा येता न्हू तेन्ना ती जेवन वयता सो आमी म्हटल्यार आतां येवया हांगा जेवन या सो बेस्ट आशिल्लें जेवण आतां वयता आमी घरा हा आनी लग्न आशिल्लें न्हू थंय तांकां सेपरेट आशिल्लें सो ती विचारताली ती बायलां आशिल्लीं न्हू थंय तुमी लग्नाक येयल्या काय बेश्टी पांय पडपा येयलें सो आमकां पयल्यार कळटा आमी लग्नाक येवना म्हणून सो आमी डायरेक्ट त्या हितून गेली इतलें म्हाका लग्नाचें जेवण नाका आशिल्लें हरशीं म्हणून सो गाय तुमकां आयचो आमचो ब्लॉग आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका मेळा नेक्स्ट ब्लॉगान बाय बाय टाटा कर बाय बाय कर